गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. आयज आमी आसा डिचोली तालुक्यांतल्यान नावेली ह्या गांवांत. नावेलींतले हो जो गांव आसा पळय तेज्या भितून एक मायणी गांव आसा. नावेली पासून सादारणपणे 1 किलोमिटरच्या अंतरान भितून आसा आनी हो गांव एक समृद्ध असो गांव, निसर्ग संपन्न असो गांव. आनी ह्या गांवांत शेतां भाटां आसा, काजू बागायती आसात, पणस आंबे हे सगळे आसात. एक न्हंय ह्या भागांतसून व्हांवता. त्याच बरोबर दुसरी म्हटल्यार हांगासर एक बरें सुंदर अशें तळें आसा, ज्या तळ्याक शेकडो वर्सां जालीं हांगासर. आनी हो गांव सुरवातीच्या काळान ह्या तळ्याचेरूच आसतालो. ह्या गांवाचें आनी एक म्हत्व म्हणजे हो एक पूर्ण ग्रामीण भाग अशा प्रकारचो हो गांव आसा. त्याच बरोबर आनी एक वैशिश्ट्य ह्या गांवचें आसा. ह्या गांवांत लयराई मातेचें धोंड सादारणपणे 125 वर्साच्या काळा पासून हांगासर व्रत करता. आनी हें व्रत जेन्ना करता पळय तेन्ना ते पूर्णपणान लयराई मातेच्या समृद्धपणान सारकें म्हणटा तशें लयराई मातेच्या ध्यानान आसता. आनी पूर्ण हो इतको सुंदर गांव की ह्या गांवाचो परिसर पळयलो, ह्या गांवाची शांतता पळयली, ह्या गांवांतली माणुसकी पळयली, ह्या गांवांतले कल्चर जर पळयले आमी जाल्यार तेन्ना आमकां पळोवन दिसता की हो गांव एक पूर्ण ग्रामीण भागांतलो गांव आसा. आज आमी जाणून घेवया हें शेकडो वर्सां म्हणजे 125 वर्साच्या काळा पासून जें व्रत चल्लां पळय तें कशा पद्दतीन चल्लां, पयलींच्यो पिढी आसल्यो ते कशा पद्दतीन व्रत करताले, आज भितून कितें वेगळेपण येयलां काय कितें. आमच्या बरोबर आसा हांगासले एक ह्या पूर्ण हो संच जो आसा भितरले एक बुजुर्ग अशें व्यक्तिमत्व आनी तें म्हणजे अशोक नायक. आतां एक भाग आसा हांगासर की ह्या गांवाशी म्हाजें एक वेगळें नातें जोडलेलें आसा आनी ह्या गांवचो हांव भाचो आसल्या कारणान हो म्हाज्या मामाचो गांव. मग त्यामुळे हांव तांकां हे सगळे जे जाणटे आसा तांकां हांव मामा म्हणून हें करता. तर मामा एक सांगात म्हाका, हें व्रत हांगासर आसा पळय तें सादारणपणे कितकी वर्सां चल्लां हांगासर? सादारणपणे म्हटल्यार आतां आमकां जवळ जवळ म्हाका 70 वर्सां जालीं. तेज्या पयलीं आमचो आजो पणजो ते सुद्दां हांगासर जेयताले. पणज्यांक आमी पळोवना पूण आज्यांक आमी पळयल्या आनी ते इतले कडक रावताले की आमकां जेयतना मात एकामेकाक तुवें कोंगसो नाका, इतलें हें व्रत आहा, आंगार तुज्या मूग येयली ती मारूं नाका, कांयच हें कितें इतलें आमकां अशें जातालें की खरेंच देवाचें इतलें हें आसा काय अशें दिसतालें. आनी आमी तें सांगता तशें आमी वागताले. म्हणजे पयलींचें व्रत जें आसलें पळय तें बरेंच कडक आसतालें आनी बरेंच जपलें वयता. सामकें एक नंबर. आनी तितलें आनी माणसां खंयच्याच देवाचें कोण हें व्रत तितलें कडक हें करूंक ना. अशें आमी आजून सुद्दां आमी करता. म्हणजे आतां आमी पयलीं म्हटलां त्या प्रमाणे सादारणपणे एक 125 वर्साचो काळ गेला हांगासर. तुमच्या पयलींच्यो अनेक पिढयो गेल्यो आनी हांगासर ह्यो जर पिढयो पळयल्यो जाल्यार हितूनच म्हाका दिसता 4-5 पिढयो आज हांगासरूच आसा. आतां म्हाका एक सांग, हें व्रत तुमी कितके दीस करता? हें आमी 5 दीस करता. 5 दीस? म्हणजे जात्रेचो दीस धरून 5 दीस करता? जात्रेचो दीस धरून 5 दीस. तेन्ना तुमी हांगासर म्हणजे जेवण कितें आसा तें हांगाच करता? हांगाच करता, आमीच करता सगळें. आनी कोण ना, आमी न्हाता सुद्दां, न्हाल्या शिवाय कांयच करिना. उदीक सुद्दां जावं न्हावनूच पियेता. सगळें आमी जेवकान एकलो म्हणजे प्रत्येक जाण आपणाक कितें कितें वाट्याक कितें येता तें करता. मग सकाळची आतां जेवणाची तुमची पद्दत आसता पळय ती कशा प्रकारची आसता? आमी सकाळचे उठले काय ना, पयलीं सकाळी फुडें आमी च्या करता. च्यायेक कितें म्हण आमी आतां शिरो म्हण आनी कितें ती उसळ बी तशें कितें करता. आनी ती करून जाल्या उपरांत परत मागीर आमी 12ंक सुमार जेवणाची दीस करता. जेवणाक आनी फक्त अशें बसता, सगळें एकलो कोण आदोळीचेर बसता, कोण एकलो नाल्ल फोडटा, कात्ता, सगळें आमी जशें घरा कडेन करता तशें आमी हांगासर करता. स्वता करता आमी आनी दुसऱ्या कडल्यान आमी करून घेयना कशें. म्हणजे पूर्ण शुद्ध जावप. शुद्ध नाल्ल हे सगळे जेवण. आनी न्हाय नाल्यार आमी सकयल वचोंक तें करिना. कोण न्हाला तोच करता तें, आमी वचोन करिना. कोण न्हायना तो केन्नाच तें घातला वचना. आतां ह्यो नव्यो पिढयो ज्यो आसा पळय हे आतां थोडे नवे आसा सामके फ्रेश, ह्या वर्सा आसूं शकता. तांकां ह्या वर्सा आसा ते पयलीं येयल्याच्या नंतर मागीर तुमी तांकां हांगासर हें कशा प्रकारचें चलता हें तुमी पयलीं सांगता तेंकां? हय सांगता तेंकां. पळय अशें आसा, खंय भोंवोंक नाका, खंयच्या खंय हें करूंक नाका, हळशिकेन वचूं नाका, कितेंच करूं नाका. हें व्रत म्हळ्यार भयंकर कडक व्रत आहा. तेन्ना तुमकां आमी सांगपाचें काम करता, तें राखपाचें तेंच्यांनी आनी तें राखता, सगळ्या बरोबर राखता. कोण ना म्हणना कोणूच. आमी आतां येदो व्हडलो ग्रूप आहा, कोणूय एकामेकाक सांगल्या उपरांत ते करतात. ना अशें कोणूच म्हणना, सगळें आनंदान करता. सगळें सादारणपणे आतां कितकी संख्या आहा? आमची आतां 27 आहा. हेज्या पयलीं चड बी आसता तशें कितें आसा? ना पयलीं कमी आसलें, आतां चड जालें. आतां वाडलें? हय खूब वाडलें. पयलीं आमी जे हांगा वतो जेयताले पळय न्हू, तो हेजे कडेन जेयताले तेन्ना 6 जाण काय 7 जाण कितले आसले पयलीं. आमचे जाणटे बिणटे आसले पयलीं ते आमकां येना. आमी जेन्ना जे जाणटे जेयताले तेच आमी थंय पळयल्ले. आमचे जाणटे आजे बी जेयताले आमी तेन्ना मजा दिसताली. आमी थंय मुद्दाम तेंचे घेवपाक रावताले, मुद्दाम रावताले. हे मंटपातले आसा पळय ते आतांचे आसा? हय
म्हाका एक सांगा, हाज्या पयलीं हें मंटप जावच्या पयलीं हांगासर कशी स्थिती आसली आनी तुमी जेवताले खंय? आमी येपय न्हू त्या सांसवणाचें झाडां फाटल्यान थंय पेडार आमी माटो घाली आनी थंयच रांदून जेय आमी पयलीं पासून थंय जेयताले. आतां हो मंटप एक ह्या 25 वर्सांक जाला तेन्ना मागीर आमी आतां हांगासून हें केलां. मंटप जाल्या नंतर बरी सोय जाल्या. हय हय बरी एकदम बेस्ट जाली. आमकां सगळें रांदूंक म्हण जावं न्हिदूंक बिदूंक सगळ्या कामांक बरें जालां. आतां हांगासर पळयलें वेगवेगळे प्रोफेशन आसा. हांगासर सुरेश नायक आसा जे डॉक्टर आसा, तेच्या नंतर ते मामा आसा प्रेमान नायक, ते टिचर, ते हालींच रिटायर जाले. बाकीचे भुरगे आसा पळय ते वेगवेगळे कडेन नोकरी करता, त्याच बरोबर ते ग्रॅज्युएट आसा आनी कितें हे सगळे गोश्टी शिकलेले आसा. पण तरी सुद्दां हे भुरगे आसा पळय ते ह्या व्रतान येतात. ही कशी म्हणजे ही लयराई मातेची किमया म्हणटाली काय तुमी कितें? हय हय लयराई माती. आतां तूं म्हणलें न्हू, तूं म्हणलें म्हणून आतां सुरेश तुवें म्हणलें दोतोर आहा, पूण तो हांगासर येयल्या उपरांत आपूण दोतोर म्हणून वागना. तो स्वता आतां सकाळीं वाजेन कितें कडी हें केल्या, भाजी शिनल्या, जावं प्रेमानंद टिचर आहा. कोण एकूच तेजें नांव अशें घेवन हांव सगळ्यांक तेंच सांगता, हेजो कोण कामगार आहा ते तो आपूण बाबा बाबा कामाक आसा आपूण व्हडलो असो तसो कोणूच वागना. सगळे आनंदान काम करता सांगल्या उपरांत. हय कोण घरा कडेन कांयच करपाक नोकळ आसलें ते सुद्दां हांगा हय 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 सगळें करता. घरा कडले आमी सगळे घरा कडेन कितें करतात पूण हांगा करता आमी सगळे. आतां तशेंच हे सुद्दां सांगल्या उपरांत सांगूंक जाय आं, सांगना पूण कशें करतलो सांगता तांकां सांगचें पडटा. कर म्हणून करता. आतां आनी एक गजाल आसा, हांगासर आतां तुमची न्हांवपाची वेवस्था आसा पळय ती पूर्ण नैसर्गीक आसा काय कशी कितें आसा? पयलीं आमची सगळीं हांगा हेजे येताली न्हू तळ्यांतल्या तळ्यारूच आमी न्हाताले. इतलें उदीक म्हळ्यार अशें बेस्ट जाल्लें म्हणजे आंगाक खरोच खो जाल्यार हांगा न्हाल्या उपरांत ती पेकताली बरी व्हांवताली न्हू ती बेस्ट. आतां ते हे कंपनी ह्यो चालू जाल्यात तेंच्यांनी तें सगळें हळशीक केलें आनी तें उदीक पाड जालें. आतां आमी फक्त टँकरीचें नाल्यार नळाचें उदीक वापरता आमी. तें उदीक आतां यूज करिना. नैसर्गीक स्त्रोत आहा ते पूर्ण बंद जालें ते सारकें बंद जालें. आतां पूर्णपणान वापरता पळय ते तुमी टँकराचें उदक वापरता? हय नाल्यार नळाचें. आतां एक सांगतात की हांगासर मागीर व्हडलें जेवण आसता. हय हें व्हडलें जेवण आसता पळय तें केन्ना आसता? लास्ट दिसा आमच्या शेनवारा दिसा म्हणजे फाल्यां आनी परवां मागीर जाता. परवां जाता. व्हडलें जेवण म्हणजे नेमकें कितें आसता? व्हडलें जेवण म्हणजे आमी भयंकर जेवण करता. व्हडलो प्रसाद महाप्रसाद आमी करता आनी इतलो करता की आमचो भयंकर उरता खूब उरता. लोकांक आमी सांगता उरला तितलो तुमी आयदनां हाडा आनी भरून भरून व्हरा पूण कमी केन्नाच आमी करिना. इतलो करता ना तूं आमी म्हणजे सगळें करता आमी. गांव जेवपाक येता सगळो फूल गांवांचे आमच्या प्रत्येक घरांचो लोक येता. एक घर चुकन आसतना लोक हांगा जेवपाक येता आनी देवाचो प्रसाद म्हणून कितें तरी वयतना घेवन वयतात. कोणूच रिकामी वचना. म्हणजे कितें उरता पळय तो महाप्रसाद देवाचो म्हणून व्हरता व्हरता व्हरता. आतां कशें आसा हो परिसर बरो सुंदर परिसर आसा, शांत दिसता हांगा सगळें बरें आसा, मनशाची मानसिकताय बरी आसा. पण म्हाका एक सांगात हें करता आसतना तुमी आतां तुमचें गांवचें एकी आसा पळय गांवपण आसा पळय तें जपपाक लागून कितें करता? गांवपण आमी सगल्या कडेन तूं बरे भाशेन वागता न्हू. जेन्ना तूं बरे भाशेन वागता तेन्ना सगळे लोक बरे भाशेन वागताय. गांवांत आमी सगळे एकामेकाक कितें आनी आमी सुद्दां हांगा सुद्दां आतां कितें करतले जाल्यार आमी विचारूनच करता. म्हाका जाय तें हांव करिना, तेका जाय तो करिना म्हणून सगळें बरें चलता. नाल्यार बरें चलना तुका जाय तें करता तो ताका जाय तें करता पुरो तें म्हणटलो न्हू. तशें आमी ना. आमी आतां इतले जाण न्हू सगळे जाण आमी अरे फाल्यां कितें करुया रे फाल्यां कितें करुया आमी आयज थरयता चायेक कितें करुया जावं आनी कितें करुया ती कुठून नाल्यार जाय तें आपणाक करिना तसो. आतां नवो धोंड जाता पळय आनी एक परंपरा आनी प्रथा आसा की अनेक गांवांनी कितें करता नवो धोंड जाता तो मानयता. अशें कितें हांगासर आसा नवो धोंड आसा? आमी मानयना. आमी थंय मानयता व्हरून शिरगांव मानयता. हांगा आमी कांय करिना कित्याक हांगा देवाचें आमचें कांयच ना न्हू. शिरगांवचें म्हणटा सगळे थंय शिरगांव थंय आमचे ते गांवकारा कडेन व्हरता नाल्यार एक देवळा थंय व्हरून मानयता आमी. हांगा मानयना. आनी हांगा तें खरें मानूंकूय जायना. आपणें कोणूय जावं तें आपल्या देवा कडेन मानूंक जायना. ते लयराई कडेन चोरून धरून मारप. तो ते देवीचो भक्त न्हू. हांगा मानून तेका उपयोगान तें पावचें ना तिका मानयलें म्हणून. आतां कितें जाता हांगासर सगळे धोंड आसा पळय ते अग्निदिव्य करतात. पूण अग्निदिव्य करता आसतना बाबा थंयसर एक प्रोत्साहन बी मेळटा कितें की बाबा आतां आमकां अग्निदिव्य करूंक जाय हांगासर इतके दीस आमी व्रत केलां आमी सोवळे आसा आतां आमकां अग्निदिव्य करूंक जाय अशें कितें थंय दिसता? हय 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 सारकें दिसता. म्हणजे तूं थंय एकदां गेलो काय ना आमी आतां वयता. आमी आतां कितें पळय आमी आतां आयतारा दिसा पयलीं सकाळीं वयता मरे थंय न्हाता धुता सगळे तळयेन देवा देवी कडेन वयता मुड्डीर वयता देवच्या दर्शनाक वयता आनी परत येता. परत सांजे परत आमी धांक वयता बस करून सगळे परत सकाळीं सगळे वयता आनी परत सांजे धा करून परत रातचे धांक वयता हांगासून. धांक गेल्या उपरांत मागीर जेन्ना देवी उजो घालून गेली काय आमी थंय हेका न्हांवपाक गेले. न्हांवपाक गेल्या उपरांत तो प्रसाद घेवन येयल्या उपरांत तुका अशी मागीर हुरहुरी येता केन्ना केन्ना ओमकारणासून वचोय काय अशें जाता. आनी एक हें आसा की सगळ्या धोंड जे आसा पळय तांच्या गळ्यान मोगऱ्याच्यो माळो आसता कळ्यांच्यो माळो आसता.
तो कळ्यांच्यो माळो आसा पळय ते अशें म्हटलें वयता की कळ हो खूब शांत आनी तेजो एक सुगंध जो येता पळय मन प्रसन्न जाता अशें. आतां तुमी सगळे आहा पळय ते कळे घालून वयता पळय, कळे घालून तेन्ना कितें दिसता तुमकां? हे कळे घालून वयता एक उमेद जी बरीशी येता न्हू, तुका वांगडा इतली स्फुर्ती जाता देवा आपूण देवूच घातली न्ही गांव अशें दिसता. खरीच इतली उमेद येता म्हणजे ती सगळी ती देवीची कृपा आहे. आमची कृपा न्हू, देवीची कृपा म्हणून आमकां तें सगळें हें जाता, आनंद येता. आतां थंय गेल्याच्या नंतर तुमी देवीचें रूप पळयता, देवीची कळस आहा पळय तो तुमी थंयसर पळयता आनी तो पळयल्याच्या नंतर ताच्या बरोबर नाचप जाता थंय खूब भरपूर नाचता, जयघोश करप भरपूर नाचता. पूण आतां कितें आहा जो कोण बाबड्याक जमता तो नाचता न्हू, जमाना तो कसो नाचतलो. आमी आतां जाणटे आमी कितें नाचतले म्हणून हे भुरगे नाचता, हे सगळे भुरगे नाचता, भरपूर नाचता, हय हय नाचता, सगळे नाचता. आमी दोग जाण जर सोडले जाणटे जाल्यार हे भरपूर नाचता. आतां लास्ट दिसा आसा पळय, आतां तुमचो महाप्रसाद जालो, मागीर जात्रे दिसा आहा पळय तो फराळ आसता पळय तो फळांचो किंवा आनी कितें आसता तो नेमको कितें आसता? म्हणजे दुसरे दिसा कितें एक कण्ण म्हण, आंबे, आडसर, काळींग बिळींग अशें खावप आनी कांय ना. पूण आमी थंय हितूरसून आमच्या शिरगांव वचून येयल्या काय ना, शिरगांव वचून येवच्या पयलीं कांयच खायना, थंय वचून तळयेर न्हावन धुवन येयल्या उपरांत मागीरूच खाता. पूर्ण 5 दीस आहा पळय ते पूर्ण सवळे आसता. हय सामके सवळे बिलकूल. इवन आनी आमच्या घरा कडेन सुद्दां लोक आमी हांगा येयल्या उपरांत घरा कडेन सुद्दां वचनासले, केन्नाच वचनासले, 5 दीस वचनासले. आतां बाजूचे कोण कोण वयता म्हण, पूण पयलीं केन्नाच वचनासले, इतले कडेन रावताले. तुमी सादारणपणे पयलींच्यो कितक्यो पिढयो जाणा ज्यो हांगासर हें करताले व्रत करताले? आमचे ताका झाडा पडी जवळ जवळ 4-5 पिढयो आमी हें केल्यो, पळयले आमी आतां कश्यो वयताले आनी खंय खात वयताले. पयलींच्यो पिढयो म्हणटा पयलींच्यो म्हणजे आमच्या पयलींच्यो 2-3 पिढयो पळयले आमी आमच्या पयलींच्यो. तुमचे आजे पणजे हे हय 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 ते पळयले. आनी आतां तांकां पळोवनूच आमी ह्या भितूर सरले न्हू, तांकां फॉलो करीत तुमी येयल्या. हय हय आनी तांकां सुद्दां तेन्ना भयंकर उमेद जाली आमी येयल्या. आतां आनी एक गजाल आसा, कितें जाता थंय सवळे न्हेसता तेच्या नंतर तो टॉवेल घेता दोनांचो. सवळे न्हेसता सवळ्याचे एक 2-3 प्रकार आसता सवळे न्हेसपाचे. थोडे मोटवे न्हेसता, थोडे लांब न्हेसता. त्याच बरोबर होमकुंड प्रवेश करता आसतना ते परत मोटवे केले वयता. ही जी आहा पळय ती वेगवेगळी कितें टॅक्नीक आसा की हे सवळे अशें न्हेसोंक जाय किंवा ते सवळे कांय ना तर टॅक्नीक कांय ना, फक्त तूं कित्याक हें करप तें धांवतना तुका तेजो कितें प्रॉब्लेम जावंक जायना म्हणून तें हें करप. नाल्यार प्रॉब्लेम काय तूं जर गॅरंटेड तुका दिसता जाय तसो धांव, कांयच जायना तुका. पूण तुका मातसो कितें बाबा अट करता जाल्यार तुवें तें मागीर तें शॉर्ट करचें आनी हें करचें. शॉर्ट हें आमी करता पूण तें तेंच्यांनीच दिना आमकां न्हू तें शॉर्ट आमी आमचे सोयी करता. आतां तुमी 5 दीस व्रत करता ओके आसा, पूण वर्सभर तुमकां हें आसता की जात्रा शिरगांवची जात्रा आनी वर्सभर तें तकलेन आसता आनी तेन्ना शिरगांवची जात्रा येतली आनी हेका लागून कितें म्हणजे मानसीक तयारी आसता तुमची. हय हय जेन्ना आमची हें जाता आमचो संवसार पाडवो जाता तेन्नाच्यान आमकां जात्रेची उमेद हें जाता. संवसार पाडवो जालो काय आरे सगळीं म्हणटा फाल्यांच्यान या फाल्यांच्यान शिवराक अशें सामकें शिवराक रावता. म्हणजे संवसार पाडव्याच्यानूच सगळी उमेद जात्रेची सारकी उमेद भरता. मायणी ह्या गांवाची आनी एक खासियत आसा म्हणजे ह्या गांवांत खूब मोठे उत्सव जायना. हांगासर फक्त 2 नाटकां जाता आनी दोनूय दिसा सत्यनारायण महापुजा जाता आनी त्या दिसा पूर्ण गांव आसा तो एकी कडेन आसता. आतां तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन सांगलां की शिवराक जयता आसतना लयराईचे तेन्ना ते सगळे एकी कडेन येतात, त्याच बरोबर नाटकां आसता पळय तेन्नाय ते एकी कडेन येतात. म्हाका मातशें सुरेशाक विचारूं, सुरेश मातसो यो. आतां कशें आसा तुजें प्रोफेशन डॉक्टर बी म्हटल्याच्या नंतर समाजान कशें आसता ते लोक ठरावीक पद्दतीन आसता आनी अशें जें कितें आसता समजा खंयचे व्रत करपाचें उपास धरपाचें आनी कितें हें मोठें जें दिसना. पूण तूं ह्या हितूनसून म्हणजे ह्या हितून कसो कितें येयलो आनी कितलीं वर्सां आतां जालीं तुका सादारणपणे? म्हाका 30 वर्सांच्या पेक्षा जास्त जाली, एक्झॅक्ट म्हाका याद ना, 30 वर्सांच्या पेक्षा जास्त जाली म्हाका. आनी म्हाका कितें मातशें कितें तरी ल्हानपणांत कितें तरी शारिरीक दोश आशिल्लो मातशें, आरोग्याच्या दृश्टीन म्हाका मातशें बरें वचनाशिल्लें. तेन्ना बापायन एक आंगवण केली, सांगलें की आपूण दोण घालता. मागीर जेन्ना हांव 21 वर्सां म्हाजी क्रॉस जाली तेन्ना मागीर हांव ह्या व्रतान भितर सरलो. पूण ते जे पळय म्हाका कितें आरोग्याच्या दृश्टीन कितें म्हाका त्रास आशिल्ले ते तेन्नाच्यान ना जाले. ही कृपा अशी लयराईची कृपा मानता, ह्या प्रोफेशनान आसून सुद्दां ती कृपा हांव मानता. म्हणजे जे भाऊन सांगलें कितें म्हणून की आपूण हेजी जी व्याधी आसा पळय ती कमी जावंक जाय, ती कमी जालेली आपूण तुका तो धोण घालता आनी ती कमी जावची ना.
आनी तेजेर तुजो विश्वास आसा आनी पूर्णपणान तें जालें. तोपर्यंत हांव एकूय वर्स अजून पासून असो की ते हांवें चुकोवंक ना हें व्रत. आनी हांगा 5 दीस जे पळय हें करता ते 1 म्हयनो पयलींच आमी सारके कठोर सारके पाळटा ते 1 म्हयनो संवसारपाडयेचे. आनी मागीर हे 5 दीस तर हांगासर येवन सारके म्हणजे पयलींचो 1 म्हयनो मांसाहार कांय करिना ना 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 पूर्ण कांयच ना. मागीर ते हे 5 दीस हांगासर मागीर पाळटा. आतां आनी एक गोश्ट आसा ते अशें तुमचें प्रोफेशन डॉक्टर आसल्या कारणान तें गरजेचें प्रोफेशन अशें ना. पूण तुमी 5 दीस मागीर कितें करता ह्या 5 दिसांक? 5 दिसांक आमी पयलीं म्हणजे शुद्ध रावप हें आमचें हें. शुद्ध रावता म्हणजे कशें न्हाल्या शिवाय थंय आमी कित्याक हात लायना, न्हावनूच सगळें करता. परत ओल्या आंगाचेरूच आमी तें करता आनी ओल्या आंगाचेरूच आमी तें कितें आमी करता प्रसाद कितें तो ग्रहण करता खावपाचें कितें तें ओल्या आंगाचेरूच ग्रहण करता. म्हणजे दिसाक 2-3 फावटी न्हांवप जाता? 3 चड फावटी जाता. उदक सुद्दां पिवपाचें जाल्यार तें न्हावनूच पिवंक जाय. म्हणजे इतकें सगळें पाळ्ळें. म्हणजे एकूणच हें व्रत आसा पळय तें म्हणजे अशा पद्दतीन जपलें वयता की देव आनी आमी देव जितके सोहळे आसा पळय तितकेच आमी सोहळे रावंक जाय आनी देवा कडेन त्या पद्दतीनूच वचूंक जाय. अशा पद्दतीन हें व्रत जपलें वयता. आतां हांगासर हे धोंड आसा ते आमी पळयल्या. सादारणपणे 4 ते 5 पिढी हांगासर आसा आनी यंग जनरेशन जें आसा पळय हें दिसता नवें जनरेशन तें हांगासर दिसता. आतां मातशें आमी ह्या सगळ्या धोंडाक आमी पळयले. आतां मातशें आमी एक जाणा जावन घेया की तेंची नांवां कितें आहा ती मातशें जाणा जावन घेवया. सांगता मातशें? यशवंत नायक. म्हजें नांव विराज नायक. आदर्श शांत नायक. दिलीप नारायण नायक फोंडेच्यान. विलास बाब नायक मडकयच्यान. श्यामसुंदर नायक. ज्ञानेश्वर नायक. अनिल नरसिंह नायक. बाबुजी चंद्रकांत ठाकूर आमोणा. मोहन बटुलाय नायना. वासुदेव हृदय नायक. म्हजें नांव साईश नायक. हांव निलेश नायक. हांव निशांत परब नायना. हांव यश नायक. हांव रमेश खाणेपारकर. हांव रावता माशेलां. हांव श्रेयान नायक. हांव अशोक विठ्ठल नायक. हांव सचिन नायक. एक पळयलें आमी हांगासर प्रॉपर मायणी गांवांतले धोंड हांगासर आसाच आसा. त्याच बरोबर एक फोंड्याचें आसा, आमोणेचें आसा, माशेलान रावता. म्हणजे हें जें आसा पळय जांकां ज्या जाग्यार सोय ना आनी बांदोडेचें आसा म्हणटा सोय ना पळय ते हांगासर येवन व्रत करता. म्हणजे हे व्रताचो प्रभाव आसा पळय तो प्रचंड मोठो प्रभाव आसा. आमी अशें म्हणया की हे लयराईचें व्रत जें हांगासर चल्लां हे धोंडाचें व्रत जें चल्लां हांगासर हेंच्यो नव्यो पिढी येता पळय ते सगळ्यांनी तें व्रत जोपासचें आनी हेंच्या पयलींच्या जाणट्यांनी जें कितें केलां जें व्रत पाळ्ळां जी महिमा तेंच्यांनी लयराईची हांगासर दवरल्या ती महिमा फुडें वचून आनी येणारी नवी पिढी आसा पळय ते हेंच्या बरोबर रावन श्री देव तळेश्वराच्या पांया कडेन तेज्या सान्निध्यान हें बऱ्यापैकी व्रत चलता. आनी त्या तळेश्वराची महिमा आसा पळय आनी जें कितें आसा तळेश्वराची कृपा दृश्टी आसा पळय ती तेंचे सातत्यान आसा आनी सदीच आसा. आनी तळेश्वराच्या पांया कडेन हें चल्लेलें व्रत आसा पळय तें येणाऱ्यो सगळ्यो पिढयो जोपासतले अशें आमी म्हणया. आनी हांगासर आमी नमस्कार. नमस्कार. बोला